कसलेक रे बाबा आज समज जेवील ना तूं? आज म्हाका पोट बोर नाशिल्लें होळे मा, एक चूरू भूक नाशिल्लें. अम्मा कर कर करत म्हणून हांव एक चूर जेवली आनी हगूर हांव तळकळा मंडेक शीत घाल्लें. अम्मा दावा सांगू नाका. सांजे कसं खाल्लं म्हण तू पोट भरलं रे? हो समू गो होळे मा, आज तो चिल्लरे दुड्ड घेवन येईल न्ही गो हॉटलाक. थंय चट्टंबडो गोली भजे आनी 2 मसाल दोसे खाल्ला गो ताणें. ओहो होय वे, सांजे समोर लपळारो तिच्या म्हण भितर वचनी. असं असं म्हाका कर कर कोर नाक सुरेखा, तो वस. आम्ही प्रति दिवस जेवणानंतर एक गडी उरलो न्हू, मागीर न्हिदोचें वतना म्हणटा येते. म्हाका थंय बैसून उलोवचें किश्ट ना गो, तूं किश्ट आसल्यार वचून बैसून उलय, नातल्यारूय स्वस्त न्हिद. कसं जाल गो सुरेखा? म्हाका कसं नाही दायनी माई दल्लेल पूरा तुमगेल पुताक घरा यात लागून एक नमने सिडी सिडी करतात अब्बा. कसं दल्ला म्हणू गोत ना. हंगे येती गडी उल्लನು ಕಡೆ ನಿದ್ದೋಯ म्हण सांगल्यारी म्हाका जोर केली तबा ताका हांव सीधा हेकडे येयली. होय वे, इतें हॉटलांत कसं नाही जावं तुमकां न्ही ताका सांजशी लढाई गिडाई जाली की? ना गो तशें कसं नाही जाय न्ही. राब हांव आपयता. मैनाता यो रे हंगा, तुगेलो उल्लो का हांवें. म्हाका मस्त बेजारू कोप आसना, म्हाका उलोवचें इश्ट ना, हांव न्हिदता. तुमकांच कसान जाल्ला आ? भूत गीत हांगा रिगला की कशें आ? बापसूला गुल्लोच उतरुवे हें इतलें वरट जावन उल्लो का वे तुमी? आमगेल मध्ये तूं येवं नाका सुरेखा, न्हू तो सायडा वस. कसं जालें रे पुता, कसले ख्यान म्हणे कोपता तूं? आ तूं केलेल कामाक कोप येनाशी? हा सुरवेरी बैस मेहनता ते कसन विषय म्हणून करेक्ट जावन सांग बैस थंय. अण्णन आज कसन काम केला गो तसवे, कोण की येवन हेल्प निमगेल खंय, तिणे दिलेले चक्कोली पुरा घेवन तिका दुड दिला. होय वे म्हणटा, कोणाक दिलेल तुमी? हो तें धनंजय गो, हरिहरपुरा धनंजय मिगेल फ्रेंड पळय, हांव केन्नाय सांगता आसता पळय. तागेले नाती येईल गो, ताका कसं की किडनी फातर जाल्या खंय, ऑपरेशन जावका म्हणून ती चल्ली पाप रडच्याक लागली गो. म्हाका पाप दिसलें गो, धनंजय म्हाका लायक गो, सांदुकून पाप ताका कश्ट जाल्लें. म्हाका आयकून मन तडवनी गो. दुड दिवच्याक गेल्लो हांव तेन्ना ती चल्ली अशी दुड दिवची नाका वच्चा म्हाका. मिगेल अम्मान चक्कुली कोण दिला तुमगेल हॉटलांत थंय दवर विक्का ती, कितले जाल्यार विकून घे ती, म्हाका 2000 दी ती म्हणलेल गो. हांवें कसो करचें म्हूण कळनाशी तिगेल्या चील घेतलो गो, भितर वचून एक खाल्लो गो, बारी लायक आशिल्लो गो. स्वाभिमानान जीवन करका म्हण आशिल्लें चलयांक आमी सपोर्ट करका न्ही गो, ताका हांवें ते चक्कुली घेवन दुड्ड दिल्लो गो. प्रति दिवस टीव्हींतू पेपरांतू हंतू तंतू म्हणून असल हजार न्यूज ऐकता ती, जाल्यार जनाक बुद्धी आना म्हळ्यार कसं म्हणका गो अम्मा? आ ती आजी 2000 घेवन गेल्ली, फाई 4000 अशी कोर न्हू आमगेल हॉटलाची उमती घाल्यार आमी खंय वच्चू गो? आमकां संवसार ना वे, आशिल्ल्यांक पुराणान दिता राबल्यारी आमी दिवाळी जायनात गो. तशें उलोवं नाका मैनाता, धनंजय कोण म्हणून म्हाका गोत आसा, तागेलें घर दार प्रति एक विशय म्हाका गोत आसा. गोत आशिल्ली मी तिचें हांवें सहाय केलेलें रे, इतले का तिणें धर्माक दुड्ड घेयनी, तिगेली चक्कुली दिवन ताजे दुड्ड घेतल्या रे ती. आमी चक्कुली विकल्यारी आमकां लाभ या नव्हे, ते लाभ आमकां नव्हे. आमगेल हॉटलांत व्यार दवचे कश्ट ताजे वयरी हिगेल चक्कुली विक्कावे आमी कसने नाका घेतिल्ले एकदाले आनी मात्र घेतल्यार जागृती पळय. अज्जन तिगेल चक्कुली घेवन दुड्ड दिलेल मात्र न्ही, चील बोर्नु चट्टंबडो गोळी भजे कसकसिंकी प्र बोर्न दिला गो तसवे. हड्डू उलयतना तूं मदीं उलोवचें नाजी बाबा, सीधा भितर वस न्हिद. तवळी निद्दोंदला वस निद्दे. हांव कांय फट्टी सांगनी गो मा, बद्दल सांगिले. अम्मनच्चु निद्दी मळनवे, वस निद्दे कुडा वस. ती धनंजयली ना ती म्हणचक कसम गॅरंटी आहे ना? ती धनंजयल प्रविशय सांगली रे, तशी जावन कळ्ळी म्हाका. तितले मातयेन कोण घेनाक मारया. फायपर हांव वता ताका लागून लसून येता. हा हे एक बाकी असेल तुका, तुका तू कसं म्हणलेकला ना परोपकारी पापण म्हणवे. हा तूं तांगेल घर सोदून वचचे ताणे तुका दुडवा लांबचे, तूं असील पुर्ती भरगून दिवचे, मागीर आमी खंय वचचे? पळय दल्लेल धांवन गेले आनी मात्र तूं असल काम करचें नज्जना. तुका आतांचे कसने गोतना, पुढे कालावरी सत्ययुग नाही येता. कलिगाल हे कलिगालो, हांगा कोणाक कोण नमगूत तशी ना आनी मात्र असल काम केल्यार पळय. हे महिनाता इतलो कोपचे अगत्य रे, म्हाका तितले बुद्धी ना रे, कोण कशी कितें म्हूण कळना वे. इतले वर्ष हांव गोळ्ळी रे. इतले वर्ष तूं कसं केला म्हणून तुका गोत आसा, म्हाका गोत आसा, घरच्यांक सकडांकय गोत आसा. आतां हांव हॉटल चलयता अशें ना, तूं आनी वयरी हॉटला ह्या ना जाल्यार होडना. घरान तूं बैस चेडवा लट्टू खेळण कोर्नु, अम्मा लट्टू खंय देवस्थाना वचकी भोंवच्या वचकी कोर्नु घरांत आरामार आस तूं आनी हॉटला येवचें नाका. अय्यो देवा, हॉटला येवं नाका म्हळ्यार कसन रे? सांगचे सांगला ना मिगेल उत्तर आयकत जाल्यार आयक, सोडल्यार सोडी. पांय कसने चेडून जाल्यार हांव मात्र मात दितल न्हय, तुका नुतो सोडतलो न्हय. म्हाका थंयचे कोप आयिल्ले, थंयचे हांव जोर करतलो. थंय आंगडी बागला राबून अशी उलोत सम न्हय म्हणून कश्टार कोप गिळून घेतला हांवें. हांगा चंद कोण सांगता आसना आनी वे तूं हॉटला येवचें नाका. अय्यो देवा. इते ऐक येते सुरेखा, तूं वस माहिते. माई आमगेल घरावेर कोणाल दृष्टी पडलाय म्हण. आतां हें पुरा चर्च करचे टायम न्हय सुरेखा, तूं स्वस्त निद्दे. फाय सकण कसं कितें म्हण पळोवया. हांव म्हयन्यात लागू लायता. आतां सद्याक तुगेल बामणाल जागृती तूं घेवका, मिगेल बामणाल जागृती हांव घेवका. असो कसन जाल्ला कितें म्हण हगूर निदान दुखून पळोवया. आतां वस स्वस्त निद्दे. फाय चेडवांक स्कूल आसना वे, तुका मस्त काम आसता सकाळी, स्वस्त निद्दे. हे कसन जालें सायबिणी? इते चेडू निदलीं ती आमी हांगा बेसून उलोत समले. आमगेल कुडा वचा थंय उलोवया. फाय म्हयन्यात लागीं हांव उलयता, बेजार कोण घेनाका ती. वचा.